तांकां सांगता, एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर, म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां. तुमचे रेगुलरायझेशन जावंक कोण सोद नासलो? तुमचेर कॉन्त्र कोण आशिल्ले? रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता. नांवां घेवप म्हणल्यार कितें? बेजिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक, म्हणल्यार जे नॉन गोवन आसा, तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता. कित्याचेर इन्सायट करता तो? On our stand, the MLA stand in the Legislative Assembly, जंय आमकां प्रिविलेज आहा. आमकां प्रिविलेज आसता थंय, आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता. ही लोकशाय. तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना. फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा, हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार. So basically this is a instigation of violence against the opposition. आनी हांव ह्या नव्या गव्हर्नराक वचून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणा खातीर वचचें पडटलें ताजे म्हऱ्यान, कित्याक हें सारकें न्ही. This is a clear cut message that he's trying to say, not only creating a vote bank, but he's instigating that vote bank against the opposition. अशें जावंकूच शकना. वचून तूं भायर मिटिंगो घेता. जेन्ना हावजान कितें जाता ते ताका एक सॉलेमनिटी आसता. ते सॅक्रोसँक्ट, हावज is सॅक्रोसँक्ट. भितर जाल्ली वस्त भायर अशें रेफरन्स करूंक जायना. आनी मुखेलमंत्री एक टायमार स्पिकर आशिल्लो, सभापती आशिल्लो ह्या गोंयच्या एसेंब्लीचो. सो ताका हें कळुंकूच जाय कायदे. आनी this is not in good taste at all. दुसऱ्याचे वचून प्रोवोक करप ना. ते तुमचेर अशें उलयताले. आनी उलयताले, कितें उलयताले? आमी गोंयकारां खातीर उलयताले. आमी म्हणटाले की कोमुनिदादीच्या जमनीन जी कोणें रेगुलरायझेशन जर आसा जाल्यार गोंयकार कोण आहा तो दाखय म्हणून थंय. आज आमी डिमांड करपाक कित्याक आयल्या? गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं. पावस खंयचो ऑक्टोबरान, एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकुकूच नाशिल्लो. जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात तर सगळीं शेतां पडल्यात न्हू, सगळे शेतकऱ्यांक लॉस जाल्लें आहा. आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना. रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो. आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हणटा ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हण ताणें दाखोवप आनी हे गोंयचे शेतकारांक स्कीम हाडप, म्हजें शेत म्हणून. तूं म्हजें घर घेवन तूं सारको जे वोट बँक करपाक जो भोंवता, आतां तें म्हजें घर मातशें सायडीन दवरून म्हजें शेत कर. कित्याक जे कोमुनिदादीचे टेनंट आसात, जे शेती करतात, ते गोंयकार आनी तांकां गरज आहा आज गव्हर्मेंटाचें इंटरवेन्शन. गव्हर्मेंटाचें इंटरवेन्शन आसता. हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो, नाल्ल वयर जालो तेन्ना आमी इंटरवेन्शन केलें. So at every stage government has to intervene. तातूंत आनी दुसरें आहा, एनडीआरएफ म्हणून आसता, म्हळ्यार बेजिकली जे एक रिस्पॉन्स मेकॅनिजम जो आसूंक जाय जेन्ना डिजास्टर जाता, तो रिस्पॉन्स मेकॅनिजमूय एक्ट करूंक जाय. ताजेर हांवें एक नोट बरयल्या आनी ती नोट एक रुटीन नोट म्हणून मुखेलमंत्र्याक धाडिल्ली आहा. ती बाय मिस्टेक आमची आज आमी ती लिस्ट आवट केली आनी भायर आयली. नाजाल्यार आमचें प्रेस कॉन्फरन्स बरोबर घेवपाची आशिल्ली आमी हे दोन मुद्द्यांचेर. एक की लोकशाही जिती आसा काय म्हणून, दुसरें की तुमी प्रोवोक करतात ओपोजिशनाचेर. जो स्टँड आमी एसेंब्लीन घेतला ताजे आमी भिनात, पूण तूं वचून दुसऱ्यांक इन्सायट करनाका. आनी we'll have to go to the governor on this, कित्याक फाल्यां आमी जे हावजान उलयतात, आमी गोंयकारांचे प्रोटेक्शना खातीर ते उलयतात, आमी अस्मिताय आमची राखपा खातीर उलयतात, आमच्यो जमनी राखपा खातीर उलयतात. हाज्या खातीर आमकां मारताले मरे. कित्याक हे सगळे इल्लिगल लोक, तांणी they have captured land न्ही. आनी ताका हो इन्स्टिगेट करता, हे तुजेर अगेन्स्ट आशिल्ले म्हणटा. So is this democracy? This is mobocracy. हे अशें जर सगळे संकेत पळयले जाल्यार लोकशाही गोंयांत आहा अशी दिसना. आनी दुसरें की सरकार खंय जितो आहा? आज जेन्ना अनसिजनल रेन्स म्हणून जावन शेतां काबार जाल्लीं आहा तेन्ना सरकार म्हजें घर घेवन भोंवता, when they should have been actually focusing on म्हजें शेत. पूण शेताचें हांकां पडुंकूच ना, कित्याक शेतां जे रोयतात ते गोंयकार आनी हो सरकार गोंयकारा खातीर नाच हे ते परते परते तेच सिद्ध करून दाखयतात. सो हांव मागता सरकारा कडेन की सरकार ह्या दिसांनी मातसो भिला. आमी बी एक जाल्या हातून मागीर ताका मातशें भंय दिसूंक लागला आनी सरकार यू टर्न मारूंक लागला. आतां तुमी बाब सुदीन ढवळीकारान कसो यू टर्न मारला तो सगळ्यांनी पळयलो. तो म्हणटा, तो मी नव्हेच म्हणून. तें नाटक आशिल्लें तें ताणें खुबदां पळयलां आसतलें की तो आपूण न्हीच, आपल्यान तें म्हणूंकच ना 20% म्हणून. सो अशें जेन्ना मिडियांनी बी आतां चिंतचें, कितेंय घालचें पयलीं, कितेंय न्यूज काडचे पयलीं तुमी चिंतचें पडलें आतां कोण कितें तो. पूण हांव सरकाराक एक सजेशन दिवंक सोदतां की सरकारान आतां एक सुदीन ढवळीकारान रोल बॅक केले हे 20% म्हणून एक इव्हेंट करचो नवो, कितें तो GST बचत उत्सव कितें केल्लो म्हणटा न्ही तो. सो तसो आतां कितें तें उर्जा बचत उत्सव म्हणून इव्हेंट करून भोंवचें हे हाका घेवन, कोणाक रे आमच्या सुदिनाक घेवन. तें जाणटेपणान अशी बी अश्यो जर तकल्यो आयल्यो जाल्यार you can't help it, you have to go ahead with it. आनी आनी कांय ना, इव्हेंट तरी करूंक जाय. म्हजें घर म्हणून इव्हेंट करतात आनी कितें म्हणून करतात, कसलो तरी इव्हेंट करून सरकाराचे पयशे मोडून आपल्या पार्टी वर्करांक फुकट खावंक जाय. हें इतलेंच चालू आहा गोंयांत ह्या दिसांनी. सो म्हाका दिसता that is part of the scheme to loot the exchequer. आतां जशें विजयान सांगलें की म्हाजें घर स्कीम आनी म्हाजें शेत ही नवी स्कीम जी आमी डिमांड करता जावपाक जाय म्हणून, ती कित्याक जावपाक जाय तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन जी आमची शेतां आसली, पेडी कल्टिवेशन आसलें, सगळें फ्लॅट पडलेलें आहा, थोडे कडेन परते कोमूय येयले आनी मशिना पासून कोण घालताले तांकां मशिना पासून थंय घालपाक मेळना. आनी हें चल्लां आसतना म्हणजे गोंयचेर एक्चुली हें संकट आसा. बहुजन समाजाचे जे आमचे शेतकार आसा, हे सगळ्या शेतकारांचेर आयज एक व्हडलें संकट येयल्लें आहा. पूण हें संकट सायडीक दवरून आयज म्हाजे घराचें हे भायल्या लोकांक, हे मायग्रंटांक घरां वांटप आनी फॉर्मां वांटपाचें काम सद्या सरकारान चलयल्लें आहा. रवी नायक आसलो जाल्यार इतल्यान थंय विजिटूय करपाचो आनी वयल्यान कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेर करपाचो, पूण आजून मेरेन कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेर जाल्लें ना आनी आजून मेरेन कोण शेतानूय पावल्ले ना. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा. आमचो डिमांड सिंपल आसा की हेचो जाता तितले बेगीन, म्हणजे तुमी आयज फाल्यांच्यान तुमी हो सर्वे चालू करपाचो ऑल ओवर गोवा, ज्या ज्या जाग्याचेर शेतां पडल्या, क्रॉप लॉस जाला, तेंचो सर्वे करून तांकां कॉम्पेन्सेशन बेगीन दिवपाचें. Not only that, आतां ते फुडें दुसरे क्रॉप लायतले, कोण अळसाणो लायतलो, कोण भाजी लायतलो, कोण मिरच्यो लायतलो, आनी दुसरे क्रॉप लावपाक पासून आतां तांकां जमीन प्रिपेर करपाक टायम मेळटलो काय, ती जमीन सुकतली काय, हे सगळे प्रश्न शेतकारांचेर पडला. So it is not only paddy cultivation. आनी पेडी कल्टिवेशन जर आमी पळयत 2023-24 जे 1.4 लॅक टन्स आसले ते आयज देंवन ह्या वर्सा 24-25 ते आतां कितले जाला, ते जाला 1.1, म्हणजे देंवले 30,000 टन देंवले. जर हो देंवले जाल्यार हे कित्याक देंवले हो सरकारा कडेन स्टडी ना. आयज जर डायरेक्टराक विचारले जाल्यार त्या कडेन अभ्यास नासतलो, ते देंवत आसा आनी ते देंवत रावतले. हेका कारणां भरपूर आसा. तेजेर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जो रवी नायक गेला, पूण तेणी एग्रीकल्चर पॉलिसी दिवन गेला, भितर सगळीं कारणां मेन्शन केल्ल्या, सगळे रेमेडीज मेन्शन केल्ल्या. तेका जर खरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार हें म्हाजें शेत हें स्कीम जावपाक जाय फटाफट. आनी दुसरें म्हटल्यार जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा ती चालीक लावपाक जाय. आयज हे दोनूय जावपाचें ना. आनी इम्पॉर्टंट गजाल, it is not only शेतकार, जे लोक जे एंटरप्रिनर्स आमचे आसा, बिजनसमॅन आहा, जे शेतार हार्वेस्ट करपाक मदत करता, तेंची मशिनरी आसा. आयज अशी परिस्थिती जाल्या लोकांची मशिनरी जाग्याचेर आसा, तांकां शेतान मशीन देंवोवपाक मेळना, देंवयल्या बरोबर ते थंय मुरोन उरता, ते ते भायर सरना, अशें भरपूर तांकां भरपूर लॉस जाला. आयज ते ते जे सेक्टर आसा पळय ते सेक्टराक मदत करपाची गरज आसा. कित्याक आयज तुका काम करतलो जाल्यार मनाय मेळचें ना, तुका लुवणी करपाक मनाय मेळचें ना, बट ती मशिनरी आसा म्हणून तें तरी जाता कामां. ती मशिनरी कोण दिता पळय तांकांय सपोर्ट करपाची ह्या सरकारान गरज आसा. सो बेगिनांतल्या बेगीन हेचेर एक कमिटी काडून ते मशिनरी ते स्टेक होल्डर्स आसा तांकांय भितर घेवन तेंचें कितें लॉस जाला कितें जालां हें सगळें काडून आनी फुडल्या क्रॉपाचें लॉस इम्पॉर्टंट is that, फक्त तुमी शेतां पुरती दिवं नाका, फुडले क्रॉपूय तांकां लॉस जाला कित्याक ती जमीन तांकां परती तयार करपाक टायम मेळपाचो ना अशें आमकां तरी दिसता. कित्याक आमी जे शेतकाऱ्यां कडेन उलयता ते म्हणटा की आतां आमकां केन्ना म्हणून आमी दुसऱ्या क्रॉपाची तयारी करूं, शेतां बुडलेलीं आसा, भरलेलीं आसा, सो तेंय दिवपाक जाय. आतां दुसरें येता आमी म्हाजे घराचेर. जशें विजयान सांगलें की भायल्या लोकांक हे म्हाजे घराची स्कीम वाडपाची तयारी चल्ल्या. सीएम डायरेक्ट सांगता थंय मिटिंगेक की आरजीन, काँग्रेसीन, गोवा फॉरवर्डान आनी आपान सगळ्यांनी म्हणटा तो अपोज केल्लो आनी तांकां इन्स्टिगेट करता. आयज आमी अपोज कित्याक केल्लो? आमचो डिमांड सगळ्यांचो एकूच आसलो की जर ही स्कीम दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी, भायल्यांक न्हू. कोमुनिदाद जाग्याचेर जर दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी. आयज खंयच्याय पंचायतीन जर तूं गेलो आनी डेटा जर काडलो जाल्यार खुबशे कमीच गोंयकार आहा जेंकां हो स्कीम लागता, म्हाजें घर लागता. आयज आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले सकाळी झेडपीक आमकां एकटो जाणटो मेळ्ळो, तो तेंचे कोमुनिदादाचेर घर आसा, गोंयकारूच तो. तो म्हणटा आमकां फॉर्माच पावोंक ना. आमकां फॉर्मां जर विचारल्या पंचायतीन विचारल्या पंचायत ना म्हणटा, तलाटी विचारल्या तलाटी ना म्हणून सांगता. आमी फॉर्मां घेवपाची खंयच्यान? दुसरें म्हणटा आमी फॉर्मां घेवन आमचें घर इल्लिगल आहा म्हणून कित्याक सांगचें? फाल्यां आमचें रेगुलरायज जर जावंक ना, जर कोर्टान भायर पडलें जाल्यार आमची घरां तशीच उरली, वयल्यान सरकारा कडेन म्हणटा डेटा पावलो आमचें घर इल्लिगल म्हणून. सो हो सगळो भंय लोकांच्या सद्या तकलेन पडलेलो आहा. आनी जर पळयत जाल्यार 100 जर घरां आसा कोमुनिदादाचेर जाल्यार मायग्रंटांची घरां 80% आसतली आनी गोंयकारांची 20% आसतली. सीएमान जेन्ना विरेश आमचो उलयलो पोगो बिलाचेर, जेन्ना पोगो रेजोल्युशनाचेर, तेन्ना गोंयकार कोण हें डेफिनेशन सीएमान स्वता सांगलें. 1961 डेफिनेशन तेणी वाचून दाखयलें. जाल्यार तें डेफिनेशन लावन हें म्हाजें घर कित्याक फुडें व्हरना? काल आमी व्हिडियो पळयलो चिमलाचो एकटो, तो हिंदीन इनवायट करता लोकांक. हमारा सीएम आ रहा है, हमारा रुद्रप्पा सॉरी कोण रुडोल्फ, रुडोल्फ आ रहा है. तो सांगता अशें येतलो आनी ते म्हणटा वो हमको घर देगा, म्हाजें घर करेगा. आनी असले इनवायट चल्ला. म्हणजे तुमी विचार करा की आयज हो बेनिफीट कोणाक? आजून मेरेन आमी एकूय गोंयकारान म्हाज्या घराचो इनवायट केल्लो आयकोंक ना व्हिडियो, एक पासून व्हिडियो पळोवंक ना. पूण चिमलाच्या बस्तींतलो व्हिडियो आमी आयकलो, सामको नेटान व्हायरल, सामको फूल डेट म्हाजें घर सगळें घालून फूल इनवायट केल्ले. आनी जर तुमी पळयत सगळे कडेन आमचे थिवे प्रोग्राम जालो, सगळे कैलास नगराचे आनी खंयचे बस्तींतले लोक थंय येवन बसयल्ले. प्रत्येक प्रोग्रामाक जर तुमी वचत जाल्यार बस्तींतले लोक फाटल्यान बसलेले आसता, फुडले गोंयकारांक दवरतात फोटो काडपाक आनी फाटल्यान सगळी बस्ती बसलेली आसता. आनी ह्या बस्तींतल्या लोकांक आयज आमचे जागे दिवपाचें काम हें म्हाजें घर करता. आनी जे म्हाजें शेत जे स्कीम जावपाक जाय जितून 100% गोंयकार शेत रोयता, कित्याक हांगा दिल्लीकार येवन हांगा शेत काय रोयना, तो शेतां कन्वर्ट करता, जाल्यार तांकां म्हाजें शेत दिवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. म्हाजें शेतान भोंवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. तें शेत पडलां काय बुडलां काय कितें जालां हें पळोवपाक टायम ना, पूण म्हाज्या घराची फॉर्मां वांटपाक टायम आहा. आयज आमकां आनी एकट्याचोय फोन येयलो, जेन्ना आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना एकट्याचो फोन येयलो मदींत की आमकां कितें मॅसेज येयल्या म्हणून your form is rejected म्हणून. तो कलकल्ला आतां म्हाजें घर, तो म्हणटा आपूण व्हरोन डॉक्युमेंट दिला, आतां कितें जातलें, फॉर्म रिजेक्ट जालें, आपूण कितें करूं काय म्हणून. आमी म्हणलें सीएमा कडेन वच, आमी कितें सांगू, आमी काय फॉर्मां वांटूंक ना, आमच्या ऑफिसान काय फॉर्मां दिवंक ना. कलेक्टराक फोन मारल्यार तो म्हणटा अजून आमच्या कडेन पावोंक ना फॉर्मां. सो ही परिस्थिती आयज सरकारान केल्ली आहा. सो आमचो डिमांड सिंपल आहा, बेगिनातल्या बेगीन म्हाजें घर म्हाजें शेत ही स्कीम तुमी आवट करपाक जाय, फाल्यांच्यान सर्वे करपाक जाय आनी जे मशिनरी पासून जे हार्वेस्टींग करता तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय शेतकाऱ्यांक ते बेगिनातले बेगीन. ते पयलीं तुमी 1000 रुपया 2000 भिकाटेपणाची कॉम्पेन्सेशन दिवं नाका. आयज इव्हेंटाक तुमी 1-1 कोटी मोडटा, तो तसो तोच पयसो काडना, डबल इंजिनाचो पयसो हाड वयल्यान. आयज बिहाराक जर लाखांनी पयसो जर मोदी दिवपाक शकता बायलांक एका एकावंटाचेर 10,000, जाल्यार आमच्या हांगा शेतकाऱ्यांक दिवपाक शकता आनी तो दिवपाक जाय. ना डबल इंजिनाचो फायदो काय ना. हो डबल इंजिनाचो फायदो ह्या सरकारान करून दिवपाचो, गोंयकारांक न्याय दिवपाचो आनी गोंयकारांचे जे शेताचे प्रोडक्शन ते दिसान दीस जे कमी जाता ते वाडोवपाक लागून प्रयत्न करपाचो आनी रवी नायक सराक एक श्रद्धांजली दिवपाची. आतां जशें मनोजान आनी विजयान सांगलें, एक प्रोग्राम जालो म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर म्हणून कितें, आतां प्रत्येक कडेन वचोन म्हाजें घर म्हाजें घर म्हाजें घर ही घोशणा चालूच आसा. आनी जो कालचो प्रोग्राम जो 2 मतदारसंघ घेवन करपाक सोदलेलो तो म्हणजे एक सांताक्रूज मतदारसंघ आनी दुसरो सान आंद्रे मतदारसंघ. हांव सान आंद्रे मतदारसंघाचो उमेद आमदार, पूण म्हाका एक मॅसेज येयली एक दीस पयलू की म्हाजे घराचें जें हें आसा तें फाल्यां मेरशे गांवांत म्हटल्यार मेरशेच्या आलुवा हॉलान जातलें म्हणून. आतां सान आंद्रे एक मतदारसंघ, सांताक्रूज एक मतदारसंघ, पण सांताक्रूज मतदारसंघाच्या मेरशे गांवांत हें दवरपाचो कारण कितें? कारण एकूच आसा, कारण जी चिंबेल इंदिरानगर बस्ती जाल्ली आसा हेजे मॅक्सिमम म्हटल्यार 90% बेनिफिशरीज जे आसा ते हे भायले आसा. आनी एकाच लागून जेन्ना आमी पळयताले की काल तेंचो इव्हेंट जो जालो, जेन्ना म्हणटाले सीएमान स्टेटमेंट केलो की सगळे पक्ष, विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी विरोध केलो आनी तेंकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हणजे दाखोवपाक जाय म्हटल्यार कितें, विरोधी पक्ष जावं आरजी आसूं, जावं गोवा फॉरवर्ड आसूं, जावं काँग्रेस आसूं, जावं आप आसूं, तेंकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हटल्यार आयज अशें जालां की आमकां धमकी इनडायरेक्टली, जे आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा, लोकांनी आमकां विधानसभेन पावयल्ले आसा आनी विधानसभेन जे आमी आवाज उठयता, ह्याच कारणाक लागून कित्याक तुमी इनलिगलिटीज ज्यो केल्ल्यो आसा, जो भायल्यांनी इनलिगल आमचो जागे जे हाडिल्ले आसा आनी ते जागे हाडून तेंच्यांनी येदे व्हडले स्ट्रक्चर्स थंय बांदले, येदे व्हडली घरां बांदली, कोण कमर्शियलूय जाल्ले आसा आनी कमर्शियली ते काम करीत आसा आनी तेंकां तुमी म्हाजें घर म्हणून लिगलायज करता. आमचो डिमांड क्लियर आसलो की तुवें जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन जो डिफायन केल्लो आसा हेंकां तुमी डिक्लेअर करचे आनी तेंकां तुमी रेगुलायज करचे. पण आयज तुमी कितें केलें की ह्यो ज्यो बस्ती आसा ह्यो सगल्यो बस्तींक तुमी रेगुलायज करपाक केलें. आनी दुसरे वाटेन तुमी अशें स्टेटमेंटां करता की हे करता, हे विरोध करता, फक्त विरोध करता. आतां विरोध कित्याक लावन करता हें तुमकां सांगलें. दुसरें, जेन्ना आमी पळयता की सान आंद्रे मतदारसंघान, हितून इतलेंच कळटा की सान आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक तुमी सांताक्रूज आपोवपाचो म्हटल्यार सान आंद्रे मतदारसंघाच्या लोकांक चड बेनिफीट ना. मॅक्सिमम बेनिफीट आसा पळय तो सांताक्रूज, म्हटल्यार जी चिंबेल बस्ती आसा, जी इंदिरानगर, ते बस्तीक कशे भशेन तुमी तांकां रेगुलायज करपाक सोदता. जशें मनोजान सांगलें, व्हिडिओ आवट जाल्ले आसा ते, आओ आओ अपना सीएम आ रहा है, हमारा सीएम आ रहा है, हमारी पार्टी आ रही. म्हटल्यार हें कशें आसा, वोट बँक पॉलिटिक्स करपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी टोटल हें म्हाजें घर जी सद्याक आतां चालू केल्या ही टोटल कॅम्पेन, ही पीआर कॅम्पेन आसा, ही बीजेपी पक्षाची पीआर कॅम्पेन. हितून खंयच दिसना. कित्याक दिसना? कित्याक जेन्ना आमदार आसा, आमदाराक एक ऑफिशियल लेटर तरी येवपाक जाय आसलें तुमचें म्हाजें घर आसना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन विचारपाक गेले, पंचायती कडेन विचारपाक गेले, कांयच ना. म्हळ्यार कितें, फॉर्मां दाखोवप, इलेक्शन पर्यंत धुकलप आनी म्हणप तुमकां रेगुलायज करतले. तेंचे कडल्यान कितले पयशे घेता म्हणटा, पयशे घेवन आमी रेगुलायज करतले. म्हळ्यार प्रत्येक जे लोक आसा, लोकांक कशें पिशान काडपाची ही टॅक्नीक जी आसा ही बीजेपी कडेन पावल्ली आसा. सो आमचो क्लियर कट जो स्टँड आसा हो स्टँड आमी तशें दवरतले, कित्याक आमी विरोधक, विरोधक म्हटल्यार आमी विरोध करपाक आसा. आमी तुमच्या वांगडा तुमची फोटिंगपणां ही जी आसा ती फोटिंगपणां घेवन फुडें वचपाक ना. लोकांक तुमी कशें पिशान काडटा. आयज प्रत्येक आमी हांव जेन्ना भोंवता गांवांनी, जेन्ना वयता, लोक आयज म्हणटा, बीजेपीच्या पासून कार्यकर्ते आयज म्हणटा, तोंड डायरेक्ट म्हणटा, आमकां कांय ना. आयज ह्या भायल्यांक तुमी रेगुलायज केले, आमकां एक कोमुनिदाद म्हटल्यार आमच्या हितून कितलेच कोमुनिदादीचे जागे आसा, केन्नाच लोकांनी आडोवन ते कॅप्चर करपाक वचोंक ना. ते सदांच रावले की बाबा आमकां न्याय मेळटलो, आमकां केन्ना तरी एक पॉलिसी येतली, आमकां खंय तरी एक 100 स्क्वेअर मिटर, 200 स्क्वेअर मिटर जागो केन्ना तरी मेळटलो सरकारा द्वारे, पण ते केन्नाच जावना. आयज तुमी हावसिंग बोर्डान वचा, हे भायले येवन कॅप्चर करता. आयज तुमी कोमुनिदाद जाग्यान वचा, भायले येवन कॅप्चर करता. आयज तुमी गव्हर्मेंट जाग्यान वचा, भायले येवन कॅप्चर करता. म्हटल्यार गोंयकारांक उरतलें कितें? गोंयकारांक कांय उरची ना. आनी ते सायडीन आयज गोंयचो मुखेलमंत्री अशी स्टँड घेता की बाबा विरोधाक जाय, आपणाक जाय म्हणून ओपोज करता. आपले म्हाजें घर हाडला म्हणजे कोणाक लागून म्हाजें घर? आयज आमचे स्वताचे म्हटल्यार आयज सामान्य गोंयकाराचे घर सारकें ना. आयज कितलेशे जाण रेंटाक रावता, आमी पळयता. आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना आयज दुकानचे झरी रडटा आनी ते सांगता आमकां रेंट पे करचें पडटा, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 रेंटाक रावचें पडटा फ्लॅटान जावं रुमान. म्हणजे ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा. आनी जे कोणांनी कॅप्चर केले तांकां तुमी रेगुलायज केले. सो हितून क्लियर कळटा, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो बीजेपी सरकार फक्त हेंकां सपोर्ट करपाक आसा आनी ही वोट बँक पॉलिटिक्स करून तेंकां कसो तरी मतां घेवपाची होच प्रयत्न आसा. आतां दुसरे येवया आमी, दुसरे जे आतां आमी सांगलें की म्हाजें शेत, ही म्हाजी शेत जी धोरणां आसा ही आजून पर्यंत ह्या सरकारान हाडूंक ना. बाब रवी नायकान एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली आनी हांव खूब एप्रिशिएट करता. कारण कितें आसा की गांवा गांवांनी वचोन असली पॉलिसी हाडपाचो जो प्रयत्न आनी तेणें करून दाखयली. पण पॉलिसी हाडून फुडें कितें जालें? पॉलिसीन क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की एग्रीकल्चर लँड विकप ना. पण आयज कितें जाता? आयज हे सगळे विकून उडयता. आमचो जो धोरण आसा की एग्रीकल्चर कशें बुस्ट करपाचें, हेतून कितलेशे पॉयंट्स त्या पॉलिसीन आसा. ती पॉलिसी घेवन फुडें कशें वचपाचें हें कांयच ना. आनी जेन्ना आयज तुमी पळयता की शेतां बुडोवन गेली, अनसिजनल रेनफॉल येयलो, अनसिजनल रेनफॉलान कितलीशी आमच्या मतदारसंघानूय शेतां बुडलेली आसा, कितलेशे जाणांक लुकसाण जाल्लें आसा आनी ते शेतकार आयज उलो मारता सरकाराक, डिपार्टमेंटाक उलो मारता की तुमी येया, तुमी हें हें करा आनी आमकां कितें तरी कॉम्पन्सेशन दिया. बट आमकां दिसोनूच येना. सरकार फक्त पडलां कितें, म्हाजें घर, म्हाजें घर, म्हाजें घर म्हणून, म्हाजें शेत पळोवपाकूच ना. जे गोंयकार आयज जमीन कसयता, आमची मेन जो पेडी फिल्ड आसा, हे पेडी फिल्ड आयज तुमी पळयता कितलेशे कडेन बुडलेले आसा. पण हेंकां न्याय कसो मेळोवन दितलो? म्हाका याद येता जेन्ना हांव बाब रवी नायका कडेन गेल्लो तेन्ना तेंका एक रिक्वेस्ट केली की हेज्या पयलू जाल्लें तेंकां कंपन्सेशन सारकें मेळनासलें. कंपन्सेशन 1000 ना 2000 मेळटालें. जेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केली तेंकां सांगलें की हेजें कंपन्सेशन वाडोवपाक जाय आनी त्या टायमार तेणें सांगलें आपूण उतर दिता, आपूण तें वाडयतलो म्हणून, आनी तेणें तें वाडोवन दिलें. 10, 15 हजार, 20 हजार पासून लोकांक कंपन्सेशन येयलें, शेतकारांक कंपन्सेशन येयलें. पण ती स्पेशल अप्रुवल घेवन तेणें त्या टायमार करून दिलें. परत आतां ह्या वर्सा सेम सिच्युएशन जाली, पण आजून पर्यंत आयज बाब रवी नायक ना, पण आजून पर्यंत कंपन्सेशन नामो निशान ना. कोण विजीट करून येता हें कांयच ना. म्हटल्यार जे डिपार्टमेंटान येवन सारकें चॅक करपा जाय कितें जालां, बुडलां कोणाचें, कितें हार्वेस्टींग जालां काय ना, तें कांयच ना. सो आयज 2 दिसांची पयलींची हांव रिसंट स्टोरी सांगता. जे हार्वेस्टर, जे कॉन्ट्रॅक्टरांक हार्वेस्टींग करपाक दिल्ली आसा, ऑलमोस्ट 3 मशिनां, जे हार्वेस्टींग मशीन आसा 3, ती हार्वेस्टींग मशिनां तितून मुंगरली, शेतान मुंगरली जेन्ना हार्वेस्टींग करता. कित्याक पावस असो आसा की भितूर जेन्ना घालता तेन्ना कांयच कळना, पावस पडलो जाल्यार ती सगलो चिखल जाता. आनी तेका ऑलमोस्ट म्हटल्यार एक म्हाका जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो बाबडो सांगतालो म्हाका, आपणाक खंय 60,000 लागले ते मशीन फक्त काडपाक भायर. तेका क्रेन हाडची पडली आनी ती क्रेन हाडून ती मशीन भायर काडचें पडलें. आनी आपणाक म्हणटा सरकार कांयच दिना. तो आयज भियाला की आपणाची मशीन खंय, हार्वेस्टींग मशीन जें आसा तें कशें आपूण घालतलो, आपणाक सरकारा कडल्यान कांय रुपया मेळना म्हणटा कंपन्सेशन. आपूण जे जे लोकल कोण हें करता, अप्लाय करता तेंचे थ्रू आपणाक कितें मेळटा आनी जे सबसिडी मेळटा ती. अदर दॅन that जेन्ना मुंगरले ताका कांयच ना. सो हेजो सिस्टम कोण इम्प्लिमेंट करतलो? जेन्ना आमी सांगपाक गेले तेन्ना म्हणटा ना तसो कांयच हें ना की कॉन्ट्रॅक्टराक जावं कोण हार्वेस्टींग मशीन घालता काय कोण ट्रॅक्टर घालता ते मुंगरले जाल्यार काडपाक कांय पॉलिसी ना. जावं तेंचे कडेन मशिनरी म्हळ्यार क्रेन समज अशें जालें जाल्यार क्रेन सरकारा कडेनूय क्रेन ना. सो हें जें आसा हें इम्प्लिमेंटेशन कशें जातलें? म्हटल्यार जो सरकाराचें जे शेतकारांक लागून शेत कशी वाडोवपाची, शेतां कशी ग्रो करपाची हेका लागून जो इम्प्लिमेंटेशन आसा तें आजून पर्यंत जावना. आनी एक हांव सांगता, आमच्या वाठारांत खुबशी खाजन शेती आसा आनी गोंयभरान तुमी पळयता कितलीशी खाजन शेती आसा. आनी हांवें विधानसभेन डिमांड केल्लो की 5,000 कोटी तुमी एक पॅकेज हाडची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आनी ते पॅकेजी अंतर्गत आमची खाजन शेतीचे बांद जावं बाकीचे जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो दुरुस्ती करून दिवची म्हणून. हो डबल इंजीन सरकार जो प्रत्येक वेळा म्हणटा वयर डबल इंजीन बीजेपी आसा, सकयल बीजेपी आसा आनी आमकां जाय तसो सपोर्ट जो आसा तो मेळटा. आतां 3.5 वर्सां जालीं ज्या सरकारा कडेन डिमांड करीत आसले आमी की दिया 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 म्हणून. मदींच आमकां लास्ट टायम कळोन येयलें की 500 कोटी मेळटले म्हणून, बट 500 कोटी आजून पर्यंत मेळना. म्हळ्यार 500 कोटीचे समज कामां करपाक बसून जायना, ते बसून मेळना. म्हळ्यार ह्या डबल इंजिनाचो फायदो कितें? हे डबल इंजीन बेश्टें उतरां दिवपाक की इव्हेंट करपाक की आमी इव्हेंट केले, हेंकां आपयले, तेंकां आपयले, तुमी पत्रिका छापल्यो आनी तेंकां आपयता. म्हटल्यार लग्नां करता त्या भशेन तुमी इव्हेंट करता. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा, हो सरकार जो आसा हो इव्हेंट सरकार, तेका मातूय पडलें ना सामान्य गोंयकारांचे, शेतकारांचे, जावं कोण कोणूय बिजनसमॅन आसूं, आयज बिजनसमॅन पासून रडटा. म्हटल्यार ही हो सरकाराची सिच्युएशन अशी आसा की ते पीआर एक्टिविटी करपाकूच नंबर 1 जाल्ले आसा, बाकीचे तेंचे कडेन कांय जायना. सो परत एकदां आमी सगल्यांनी सांगलेलें आसा, आयज जॉयंट ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो एक होच कारण आसा की आयज सामान्य गोंयकार, सामान्य शेतकार आसा तेंचो आवाज फुडें व्हरपाक जाय. आमी समज आयज फुडें व्हरना नाजाल्यार आयज शेतकार जे रडटा, म्हटल्यार शेतांनी तुमी वयता, आयज आमी हांवूय शेतकार, आमचेंय शेत आसा, आमचेंय शेत बुडलां. आमी जेन्ना पळयता की आमकां लुकसाण जाता तशें प्रत्येक शेतकारांक लुकसाण जाता. मात तेंचेर म्हटल्यार कशें हाडपाचें आनी कशें तांकां पॉलिसी स्ट्रक्चर इम्प्लिमेंट करपाचें, कशें तांकां फायनान्शियल अप्रुवल दिवपाचो, ह्या सरकारा कडेन तें आजून पर्यंत जावना. कित्याक आमच्या तितून ऑलमोस्ट अरावंड 60 करोडा सुमार इस्टिमेट आसा तो पेंडींग आसा. गेली ती 15 वर्सां जालीं ती फुडें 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 धुकलीत आसा. सो हो सरकार जो आसा हो सरकाराचें आयज आमी लक्षण आमकां तरी सारकें दिसना. हेका म्हाका दिसता सरकाराक हे सगळे आमचे जमनी जमलून हें करून घुणोवन घुणोवन म्हणजे शेतां ना कांय ना कांय ना म्हणून सांगून हे भायल्यांक विकून काबार करपाची ही परिस्थिती दिसोन येता. सो परत एकदां सांगता की जी जी स्कीम आमी तुमकां डिमांड केल्ली आसा की म्हाजें शेत हें म्हाजें शेत कशें रिवायव करपाचें हेजेर मातशें लक्ष दवरचें आनी हें जाता तितले बेगीन करून घेवचें. Any question? सर, गव्हर्नराक मेळटले? गव्हर्नराक मेळचो पडलो न्ही आतां. गव्हर्नराक मेळपाकूच जाय. ना जाल्यार फायनल फाल्यां टार्गेट जातलें मरे तुमी. आनी कितें आहा, ओपोजिशन is proactive आनी is responding to something that is said by chief minister. We have to respond न्ही, ना जाल्यार आमी काम्पोज घेवन न्हिदल्या म्हणटले तुमी. आनी ताणें तो म्हणून गेलो आनी जर ताका पचलें, फाल्यां येवन दुसरो आमचेर ताती मारतलो मरे, कोणाचेर नेक्स्ट तो चाकू मारतलो. आनी तेच मारतात न्ही. आज मेरेन ह्या स्लम ड्वेलरांचे एंटी सोशल एलिमेंट्सांचे बरोबर चड कनेक्शन ओ ते थंय आसा हें पुलिसूच सांगता मरे. गोंयचे पुलीस रिकॉर्ड्स दाखयतात. So it means we are being targeted न्ही. आनी if we don't complain about this, then there is a and chief minister has to improve his language. ना, आनी आनी एक सांगपाक सोदता. आयज आमी बिंदास भोंवता हांगा. तुमी पळयता आसतले, गोंयान पॉलिटिशियन आसूं, कोणूय आसूं, बिंदास भोंवता. आमकां व्हडली सेक्युरिटी, आमचे कडेन कोण सेक्युरिटी बीन कोण ना. पण फाल्यां अशें समज परिस्थिती जाली नाल्यार कोणाक खंय कोण उडयत नेम ना. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना आमचे पासून भुरगे कॅम्पेन करताले तेन्ना सुरयो पासून दाखयल्ल्यो आसा. ही रियलिटी आसा. सो अशी सिच्युएशन जावची न्ही म्हणून आमी वचोन जो आमचो गव्हर्नर आसा हेका आमी वचोन सांगतले सिच्युएशन कितें आसा ती. आनी ही एग्रिगेट जावपाक जायना, फुडें प्रेशर येवपाक जायना. फाल्यां कोण कितें करीत नेम ना. सो आमकांय आनी अशी म्हाका तरी दिसता, दिसोन येता की फाल्यां अशें चालू आसा की असोच एटॅक कसो करपाचो, कितें करपाचो, हेजेरूच विचार सद्याक हेंचो चालू आसा. ना, पळय, ते सगळे स्लमाची वोट बँक सोडून सरकारा कडेन तकलीच ना, नव्यो आयडियाच ना. ते आसा कोणाचेर की हे मनीस ज्यांनी जमनी हडप केल्या तांकां आमी रेगुलरायज करतले, ते मतां मारतले आनी तांचेर आमी जिखतले. सो गोंय मतांचेर सरकार कसलोच डिपेंडंट ना. आनी हे जे थोडे कोण चमचे आहा सरकाराचेर जगतात, ते ते एक मारतले ते आनी हे कोण भायले ते घेवन आमी इलेक्शन जिखतले, अशें तांचे हांचो विचार कसो आहा तो पळय. आनी सेकंड, बाब सुदीन ढवळीकाराक आमी कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता की ताणें तें बरें नाटक आपलें दोमी नवेच लायलें. पुणून आमी काँग्रेस पार्टीन जो बोवाळ केलो ताजें फळ मेळ्ळें न्ही, की 20% जो वाड जावपाची आशिल्ली ताजो रोल बॅक कसो ताणें केलो. पूण कसो केलो की आपल्यान तें म्हणूंकच नाशिल्लें म्हणून ताणें बेजिकली तुमकां मिडियाक फटींग केल्लें आहा. आतां तुमी पळोवपाचें तुमी ताजेर कितें करतले तें. म्हजे वतीन हांव ताका जें अभिनंदन करता की ताणें तो रोल बॅक केलो म्हणून, कोणें, सुदिनान. पूण एक मात ताका हें करूंक सोदता की इव्हेंट बी करशी म्हणून, कितें उर्जा बचत उत्सव म्हणून फाल्यांच्यान इव्हेंट करून भोंवपाक लागशात, तें सोबना. कित्याक तो हो हे दिसांनी तो नरकासूर जो आमी पेटयला पळय, तसो हो बिलासूर. हो बिलाचो नरकासूर न्ही तो. सो बिल रे, बिलां रे, बिलां वाडपाची आसली न्ही, तो बिलासूर जालो हो. सो ताणें वगीच कितें तकली आपली घुंवून ते इव्हेंट करपाक स्टार्ट करचें बी करत बी तें आनी करूं नाका. अशेंच तुवें रोल बॅक केलां, तुजें आमी अभिनंदन करतात. बीजेपीन पसून करूंक नासतलें ताजें अभिनंदन, तें आमी करतात. बरें केलें 20 20%चो रोल बॅक केलो म्हणून.